आता आम्ही उडवा महादेव देवळा कडेन आहा. आता आमकां अचानक शैलेश बाब मेवले आहा. तशेंच आमचे मस्तीखोर बाब, नांव कितें तुमचें? अवी मस्तीकर गोवन, जेणे व्हडलो इशू हायलायट केल्लो म्हणटा तो जे दिव्यांग जी भुरगीं आसले पळय तांकां लागून ताणें भरपूर सपोर्ट केलो आनी हे सपोर्टाक लागून आयज शैलेश बाब हिंगा आयला. शैलेश बाब, तुमी कितें म्हणूंक सोदता हे सगळे हेजेर? अवीन खऱ्यांनीच एक बरें काम केलें जेतून अवेरनेस म्हणजे खरो अवेरनेस कितें तो गोंयकारांक कळ्ळो. म्हाका एकूच उलोवपाचें आसा, हे आमचे भुरगे गोंयकार भुरगे यूथ हे दुर्दैवान तांकां देवान कसली तरी कमतरता म्हणजे दोळ्यांनी तांकां दिसती पडना. तसल्यांनी ती गोंयच्या सायबा कडेन तशेंच आमच्या म्हादेवाच्या पांया कडेन आपले शॉप चलयता. अशें आयकोंक आयलें की लोक खंय तांकां हांगा येवन फटयतात, तेंचे पयशे लुबाडपाचे प्रयत्न करता बिकॉज दे कांट सी, तांकां कांय दिसती पडना. माझे म्हणणें इतकेंच आसूं, ते कोणूय आसतले लोक, हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम कोणूय आसूं, देवाच्या पांया कडेन तरी येवन तेंच्यांनी ह्या देवाच्या भुरग्यां कडेन फकाणां करपाची न्हू. आयज अवीन जे पिक्चर आमकां दाखयला म्हणजे अपंग, आमी हांकां म्हणूंक शकना की बाबा कांय पळोवंक शकना म्हणून कांय करूंक शकना. आयज तेंच्यांनी प्रूव केलें की तांकां सुद्दां सगळे भाशेचे बिझनस करपाचो प्रोत्साहन अवी सारके युट्यूबर्स, तुमच्या सारके मिडियाज आणि आमच्या सारके थोडे लोक आसा ते येवन दितात आणि त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आपलो धंदो चलयलो. सो हांव हात जोडून मागता, जितके बी तुमचे व्ह्युअर्स आसतले, म्हाका पळोवपी ह्या चॅनलाचे जितके व्ह्युअर्स आसतले सगळ्याचे, सिटी न्यूजाचेर आसतले, आउट ऑफ बॉक्साचेर आसतले, तुमच्या मस्तीखोराचेर आसतले आणि अजून कितके तरी मिडिया हो आमचो व्हिडिओ शेअर करतले, तेंचे व्ह्युअर्स प्लीज, एक्सपोजन आसा गोंयच्या सायबाक लोकांच्या दर्शना खातीर दवरलेलो आसा, तेजें दर्शन घेवचें. तशेंच आमचें म्हादेवाचें देवूळ आसा, म्हादेवाचेंय देवूळ दर्शन घेवचें. आनी ही जी आमची भुरगीं आसा, आमचीच भुरगीं, गोंयची भुरगीं, हेंच्यांनी जो आपलो बारीकसो धंदो हांगा जो बसयलेलो आसा, त्या धंद्याक तांकां येवन मदत करची आनी जाता तितकें तेंच्या कडल्यान ते हांगा खूब कितें कितें विकता. हांव तुमकां दाखोवंक शकता. हे टॉवेल्स आसा, तेज्या उपरांत अजून गोंयच्या सायबाची तुमकां हें गावतली की चेन्स आसा. तेज्या उपरांत मेरी क्रिसमस म्हणून अजून कितें आसा. मागीर परफ्यूम्स आसा. हांगा तुमी पळयतले जाल्यार धूप आसा, अगरबत्तीज आसा, परफ्यूम्स, बेडशीट्स आसा. आयज म्हणजे घरान ज्यो वस्ती आमकां जाय, देव कार्य करतलो जाल्यार पयलीं हांव हिंदू, देव कार्य करतलो जाल्यार म्हाका अगरबत्ती लागता आनी धूप लागता. ह्यो दोनूय गजाली आसा. सगळेच जाण आमी जेवल्या उपरांत हात धुता आनी पुसता, ते पुसच्या खातीर हांगा टॉवेल्स आसा. हांव म्हणटा कितें, मार्केटान ह्यो गजाली सगळ्यो गावता, पण त्योच गजाली जर आमी ह्या भुरग्यां कडल्यान घेतलो तर तेंचो आत्मविश्वास कितको वाडटलो हेजो जर आमी बारीकसो जर देखावो सुद्दां घेतलो न्हू, देखावो, तर आमकां कळटलें की आमचे भुरगे हे स्वयंपूर्ण आसा. आमचो स्टेटीचो सीएम ऑनरेबल प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच आपल्या खंयच्याय एका स्पिचीन एक गोष्टीचे उल्लेख करता, स्वयंपूर्ण गोंय. आयज हो व्हिडिओ तुमी दोतोर सावंता पर्यंत सुद्दां पावपाक जाय, जो आमचो चीफ मिनिस्टर आहा, तसोच मोदी पर्यंत सुद्दां हो व्हिडिओ वचपाक जाय. कारण ह्या ज्या मेहनती भुरग्यांक सरकाराच्या मदतीची तितकीच गरज आसा जितकी आमच्या गोंयकारांची आनी ह्या व्ह्युअर्सांची मदतीची आसा. शैलेश बाब, एक आनीक प्रश्न, अवीक तुमी हेजो कितलो हें करूंक शकता? पळय, जो आयज हे जे भुरग्यांक म्हाज्या पर्यंत सुद्दां जो हाडपी तर तो अवी आसा. आयज हेज्या सारक्या भुरग्यांची गरज आसा गोंयाक. मिडियार येवन बोवाळूच घातलो म्हणून जायना. लोकांची जी एक्च्युअल परिस्थिती आसा ती कितें आसा, ते सफर कशें करतात, तेंचो जो पोटाचो डेलीचो जो येणो जाणो आसा तो कसो आसा, हें सुद्दां लोकां पर्यंत पावोवपाक तितकेच गरजेचें आसा. हें सरकारा पर्यंत पावपाचें तितकेच गरजेचें आसा. आयज हांव अवीक आनी बाय, तुजें नांव नोकळो? अंकिता, क्यूट गर्ल, ह्या दोनूय भुरग्यांक खऱ्यांनीच वालोर दिता. आनी हांव मागता हेंच्या कडेन अशेच जे गोंयकार आसतले जे आपल्या पांयार उबे रावता आसतले, आयज तांकां आमी अपंग म्हणूंक जायना. नाव दे बिकम अ बिझनेसमॅन. तांकां बिझनेसमॅन आमीच करपाक जाय.
आयज तुम्ही पळयतले अडानी मोदी अडानी आसा मागीर अंबानी आसा हांकां बिझनेसमॅन कोणी केल्या आमी केल्या तर आमच्या ह्या भुरग्यांक सुद्दां तो दर्जो आनी तो स्टेटस आमी दिवंक जाय सो म्हाजे एकूच मागणें आसा अवी कडेन बी तुमचे जे बी व्ह्युअर्स आसतले हेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवनी आनी ह्या भुरग्यां कडल्यान हें सामान घेवनी सुरवात हांव म्हाज्या कडल्यान करता हांवें आत्तां म्हटलें हांव हिंदू म्हाका अगरबत्ती आनी धूप हो लागता हो आयज ह्या भुरग्यां कडल्यान हांव सुरवात करता आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता तुमी तितक्याच क्वॉन्टिटीन हेंचें सामान घेवचें आनी हेंकां मदत करची सर हांव मातसो अवी आनी आमचे बाय आहा पळय तेंचे कडेन मी उलोवंक सोदता मातसो बाय मातशें अशें अवी कितें म्हणूंक सोदतात तुमी जे लोकांक दाखयलां तुमी दाखयता म्हटल्यार आमी सिटी न्यूज गोयले आउट ऑफ बॉक्स गोयले आनी बाकी चॅनल येवन हो विशय जो आहा पळय तो लोकां कडेन मांडला आतां तुमी कितें अपील करूंक सोदता लोकां कडेन कितें आसा जाणा हांवें फर्स्ट टायम एक अशें सिच्युएशन पळयलां आयज काल तुमकां तर खबरूच आसा आमचे जे यूथ आसा तांकां दोळे कान नाक पांय सगळें आसा पूण घरा कडेन बसून आवय बापाच्या कुस्तार जगतात पूण हेंकां पळोवन हांव खूद एक मोटिवेट जाल्लो आसा हांव खूद मोटिवेट जाता की अशेंय भुरगे आसता हार्ड वर्किंग काय म्हणून हांव न्हू तुमकां सगळ्यांक न्हू अपील करूंक सोदता न्हू तुमी मॅक्झिमम प्रमाणात येयात असल्या भुरग्यांक जे आमचे गोंयकार यूथ आमचो बिझनस करूंक सोदता व्हडलो न्हू धाकटो जाल्यार तुमी फुडें सरून तेंची कितें मदत करची पयशे दिवचे न्हू तेंचे सामान इकते घेवचे हें इतलेंच हांव तुमचे कडल्यान न्हू रिक्वेस्ट करूंक सोदता कांय लोक येतात हांगासर तांकां फटयतात अरे ऑफकोर्स रिसंटली एक अशें दिसना की दोळे आसून ते कुड्डे म्हणून आता कितें म्हणटलो एवरीबडी हॅव देयर ओन ओपिनियन आता टू बी ऑनेस्ट दोळे आसून ते आंधळेत पळोवंक वचत जाल्यार आतां तुमी तर वचोन तेंचे बाबडे आंधळ्यांचे बाबडे तांकां डिसेबल आहात तेंचे तुमी तर वस्तू फारयतात आनी तेच व्हरून तुमच्या देवाक पेटयतात जाल्यार खंय तरी तो देव पासून म्हणटलो अरे चोरून हाडून पेटयता कितें म्हणपाचें असले लोकांक उलोवन अर्थ ना आमचे कडेन एकूच वर्ड हा फॉर दीस टायप ऑफ पीपल गॉड ब्लेस यू कोत कावर बाय तूं कितें म्हणूंक सोदता एक सिंपल हांव बी म्हणपाक सोदता म्हाका जाल्यार पयलीं अशें दिसतालें की म्हाजीच लायफ न्हू सगळ्यान डिफिकल्ट आसा म्हणून कित्याक की म्हाका आवय बापूय ना कळ्ळें न्हू तुमकां आनी हेंकां पळोवन म्हाका बी अशें दिसता की आमच्या भाशेन जितली बी भुरगीं आहा तितल्यांनी फुडें सरचें म्हणून आनी आपणाच्या आवय बापायक असो सपोर्ट करचो म्हणून आनी त्या भायर हेंकां बी सपोर्ट करपाचें तुमी सगळ्यांनी अभी थँक्यू तुमकां तुम्ही जे एफर्ट्स ते तुमचे लायले तेंचे फाटल्यान आनी यू आर द फर्स्ट पर्सन टू बी ऑन द फ्लोर टू सपोर्ट दीस सो आमी आतां पळोवया हांवें फक्त आतां हें पायनॅपल ब्रँड कशी दिसता पायनॅपल फ्लेवर तेजी एक अगरबत्ती पुडो घेतला तेच्या उपरांत एक धूप घेतला धूप आनी गाये शेणाचो धूप आमी पळयता आमी जेन्ना ल्हान आसलेले पळय तेन्ना आमी शेणाचे जमनीर न्हिदताले तेन्ना आमकां दुयेंसां जायनासलीं कारण गायच्या शेणान जितके मेडिसीन आसा पळय तितके ह्या आर्टिफिशियल मेडिसिनांनी मेळना सो आयज शेण तर मेळना शेणाचो धूप गावला जोडोवन म्हाका एक्सपिरियन्स घेवपाचो आसा हो एक धूप घेतला आनी अगरबत्ती घेतला हांवेंनी सुरवात केल्या आनी हांव मागता जशें लियाक आमच्या गोंयकारांनी मदत केल्ली तशीच ह्या म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां तेंच्यांनी येवन मदत करची हांव पयशे म्हणना आर्थीक मदत म्हणिना हें सामान तेंच्या कडल्यान विकत घेवचें सारकें तें घालता मरे दूख घालता आतां आमचे फुडें शैलेश बाब येयलो तेंच्यांनी अशी एक मेसेज दिली आहा तुमी हेजे बद्दल कितें सांगूंक सोदता शैलेश बाब हांव शैलेश बाबाक पयलो म्हणूंक सोदता थँक्यू सो मच की तुमी टायम काडून इतलो तुमचो बिजी शेड्युलांतल्यान तुमी टायम काडून फुडें सरले ऑल बिकॉज ऑफ दीस लवींग किड्स थँक्यू सो मच म्हणूंक सोदता जशें तुमी फुडें सरल्यात तुमी दुसऱ्यांकूय मोटिवेट करता हांव परत एकदां तुमकां थँक्यू म्हणूंक सोदता आनी गॉड ब्लेस यू म्हणूंक सोदता अशेंच फुडें सर थँक्यू सो मच थँक्यू सो मच